आयज 21 तारीख शुक्रार हांव कॅट्रिना पिरीस सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीचे मेंबर. आयज आमी आमचे हेरिटेज एरिया हांगा येयल्ली गोंयच्या सायबाच्या ऑपोजीट. हांगा तुमी पळोवंक शकता पळय 2 JCB घातल्या, कितले फातर काडल्या. हिंगा आदी एक इगोज आहलेली ती मोडून पळय कितले फातर तांकां मेळले, कितले फातर तेणी काडल्या. आमची झाडां कितलीं पळय कातरून तेणी उडयल्या. तशेंच ते वॉल पळय आख्खे वॉल तेणी कातरून तेणी बे केल्या. तांकां सामान हाडपाक व्हरपाक JCB हाडटा वता. हेजेर आमी परत निशेध मारता. आमकां ही आमची हेरिटेज तेणी सामकें काबार करूंक सोदता. हेजेर ते ट्युरिजम डिपार्टमेंट सांगता ते व्हडले मेगा मॉल घालूंक सोदता. हे आतां हेरिटेज आमचें सामकेंच डिस्ट्रॉय करूंक जाता. आमी हे अशें करूंक केन्नाच दिवचें ना. जेन्ना आमी गोंयांत आमचो एकवट तो सारको आसत तुमी आमकां येवन हेल्प करचें. आमी हें तुमचे कडेन मागोवंक हो व्हिडियो केला. हो व्हिडियो तुमी सगळे जायत्या लोकांक शेअर करचो. आनी तशेंच 23 तारखे आयतारा दिसा आमी 4 वरांचेर गोंयच्या सायबाच्या इगोजेच्या फुडल्यानसून हांगा मोर्चा काडवासली. प्लीज तुमी यो आमकां सपोर्ट करा. कित्याक हे फुडें हे आमकां उच्चारलें, आमचे पुर्जवांनी आमकां दवरलेलें आमी मातशें तरी पळयलें. आमच्या भुरग्यांनी हेजे फुडें कितेंच पळोवंक पावचें ना. हेरिटेज कितें मॉन्युमेंट कसलें आसलेलें, कसली इगोज जाली तें आमी पासून पळोवंक ना. पूण हें आतां सामकें सत्यानाश करून ताणें सोडलें. इतलेंच सांगून म्हजी 2 उतरां हांव काबार करता. थँक्यू.